जर तुमकां काडपाचो आशिल्लो जाल्यार कला अकादमीची जेन्ना ताणें वॉक ऑर्डर विदाउट टेंडरिंग केल्ली तेन्ना ताजेर करपाचें। आज जेन्ना ताणें तुमचेर आळ घाला सरकाराचेर की तुमी करप्शनान इनवॉल्ड आसा म्हणून, खास करून सीएमाचेर आळ घाला, तेन्ना तुमी ताका काडटा पूण करप्शनाची इन्क्वायरी करिना। एका वटेन बीजेपी म्हणटा, हांचे सदांच बीजेपीचे सांगप आसता की ते म्हणटा देश प्रथम, पूण हांगा जर आमी पळयत जाल्यार देश तुमचो खंय उरलो तर? अरे देशाक आज करप्शनाची कीड लागिल्ली आसा, ती कीड तुमी काडूंक सोदना। अरे म्हणजे जो सत्य उलयता, जो बऱ्या खातीर जो वावुरता तो आज बीजेपीक नाका आला। हे पयलीं तत्वां सांगताले मरे व्हडली की देशा खातीर, धर्मा खातीर आनी खंयचे सत्या खातीर आमी आसा म्हणून। आज बीजेपीक कसलीच मूल्य उरूंक ना, आज कसलेच प्रिंसिपल बीजेपीक उरूंक ना, अशी बीजेपी जाल्ली आसा। हे जे पयलीं काँग्रेसीक आनी पयलींच्या पक्षांक गाळी घालताले जे सत्तेर आशिल्ले, आज तुमी तांच्या पाश्ट जाल्ले आसा बीजेपी। नमस्कार, हांव जितेश कामत, हांव गोवा राज्य शिवसेना UBT राज्य प्रमुख। गोविंद गावडे जो मिनिस्टर आसा ताका आज बीजेपीन काडिल्लो आसा। हांव सांगूंक सोदता की बीजेपीचे हांवें पळयलां पयलीं पासून जे कोण करप्शनाचे आरोप करता तांचेर ते उलट कितें तरी कारवाई करता, पूण जे करप्शन आसता ताजेर कारवाई बीजेपी सरकार मात्तूय करना। हो पयलोच इश्यू न्ही, हाज्या पयलीं हांचोच पयलींचो गव्हर्नर जो बीजेपीचोच पयलीं खासदार बी आशिल्लो, तो जेन्ना गोंयचो गव्हर्नर आशिल्लो सत्यपाल मलीक, ताणें सुद्दां हांचेर करप्शनाचो आळ केल्लो। तेन्ना सत्यपाल मलिकाचेर आनी CBI इन्क्वायरी लायली। पयलीं ताका गोंयच्यान काडलो आनी मागीर ताचेर CBI इन्क्वायरी सुद्दां लायली आनी ED इन्क्वायरी सुद्दां ताचेर फाटल्यान लायली। अशी परिस्थिती हांची आसा। ताज्या उपरांत मडकयकारान आरोप केलो, तेन्ना सुद्दां हांणी मडकयकाराक ओगी केलो कितें तरी सांगून। आनी आतां जेन्ना गोविंद गावडेन आरोप केला, जर तुमकां काडपाचो आशिल्लो जाल्यार कला अकादमीची जेन्ना ताणें वॉक ऑर्डर विदाउट टेंडरिंग केल्ली तेन्ना ताजेर करपाचें। आज जेन्ना ताणें तुमचेर आळ घाला सरकाराचेर की तुमी करप्शनान इनवॉल्ड आसा म्हणून, खास करून सीएमाचेर आळ घाला, तेन्ना तुमी ताका काडटा पूण करप्शनाची इन्क्वायरी करिना। एका वटेन बीजेपी म्हणटा, हांचे सदांच बीजेपीचे सांगप आसता की ते म्हणटा देश प्रथम, पूण हांगा जर आमी पळयत जाल्यार देश तुमचो खंय उरलो तर? अरे देशाक आज करप्शनाची कीड लागिल्ली आसा, ती कीड तुमी काडूंक सोदना। म्हणजे तुमकां देश प्रथम न्ही, तुमकां सत्ता प्रथम। सत्ता वाचोवपा खातीर तुमी आज कितें काय म्हणल्यार करप्शनाचे आळ घालता, ताजेर कारवाई करता। म्हणून बीजेपीची ही जी फोटिंगपण आसा आज ती एक्सपोज जाल्ली आसा। आनी आज बीजेपी इज फेवरिंग करप्शन। ही जी देशाक करप्शनाची कीड लागल्या, ती कीड व्हडली करपाक आज बीजेपी इनवॉल्ड आसा। आज ती त्या किडीचें पालन पोषण करता आनी करप्शन वाडयता, कारण अशा प्रकारे करप्शन इरेडिकेट जावचें ना, अशा प्रकारे करप्शन वाडटलें। हाज्या फुडें खंयचोच मिनिस्टर किंवा खंयचोच कार्यकर्ता सादो आसतलो तो करप्शनाच्या विरोधान उलोवंक भितलो, ही हाज्या पासून आमकां बोध मेळटा। म्हणजे खरें उलयता थंय लोकांक त्रास केल्ले गेले वयता, म्हणजे खरें उलयता खरें। आनी आतां सत्यपाल मलीक तो स्पश्ट उलोवपी मनीस, ताणें सुरवातीक सुद्दां जेन्ना सीएमान, म्हाका याद आसा अजून की तुमी रिकॉर्ड आसा ताजो, तुमी चॅक करूंक शकता की पयलीं जेन्ना सीएम वचून सत्यपाल मलीक गव्हर्नर आशिल्लो, जेन्ना ताका मेळिल्लो, भायल्यान सीएमान एक स्टेटमेंट दिल्लो। ताज्या उपरांत सत्यपाल मलिकान प्रेस आपोवन सांगलें की आपणें अशें म्हणूंकूच ना, तो फोटींग उलयता म्हणून। आनी ताज्या उपरांत केन्ना तरी सत्यपाल मलिकान ताजेर आरोप केलो की हांगा करप्शन जाल्ला, तेन्ना सत्यपाल मलिकाचेरूच कारवाई केली, ताका गोंयच्यान हालयलो। ताज्या उपरांत ताणें जेन्ना पुलवामाचें सांगलें तेन्ना ताज्या फाटल्यान खंयचे ते CBI इन्क्वायरी चालू केली। तो बाबडो आतां जेलीन आसतना ताजेर खंयचे आरोप लायले आनी ताजेर इन्क्वायरी चालू केल्या। अरे म्हणजे जो सत्य उलयता, जो बऱ्या खातीर जो वावुरता, तो आज बीजेपीक नाका आला। हे पयलीं तत्वां सांगताले मरे व्हडली की देशा खातीर, धर्मा खातीर आनी खंयचे सत्या खातीर आमी आसा म्हणून। आज बीजेपीक कसलीच मूल्य उरूंक ना, आज कसलेच प्रिंसिपल बीजेपी करूंक ना, अशी बीजेपी जाल्ली आसा। हे जे पयलीं काँग्रेसीक आनी पयलींच्या पक्षांक गाळी घालताले जे सत्तेर आशिल्ले, आज तुमी तांच्या पाश्ट जाल्ले आसा बीजेपी। अशी परिस्थिती आज आयिल्ली आसा।